Thanks to the initiative of Saniket Arsekar, a youth leader of BJP, RSS, Bajrang Dal chief, and a key figure in Savarde constituency, internet connectivity has been provided in the remote Karzemal area of Kale Panchayat. This move fulfills a demand that had remained pending for the several years, greatly benefiting local residents. कालेच्यान हांगा कार्यामळ म्हणटा ते रिमोट वाठारांत रावता. आयज कित्येकशे वर्सां जाली स्वातंत्र्य जावन आमकां हांगा कनेक्टिविटी कसलीच नाशिल्ली. आमच्या भुरग्यांक खूब त्रास जातालो. ते कॉलेजीन वयताले केन्ना सुटी आसली जाल्यार ती रातची नोटीस काडल्यार आमकां सकाळची कळटाली कॉलेजीन पावतकीर की आयज सुटी आसा म्हूण. अशे कित्येकशे खूब शिक्षणाक सुद्दां आतां सगळें ऑनलायन जाल्ल्या कारणान आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता. आमी कित्येकशे वर्सां जालीं खूब प्रयत्न केलो, कोणा कडेन नेटा कडेन गेले, कोणा कडेन टावर घालपाक आमी हें केलें, पूण कांयच जावं ना. कित्याक हे पयस आसल्या कारणान आमकां कोणी सहभाग तितलो दिवंक ना. कित्याक आमी कालेच्यान मेन काले आसा विलेज आमची, थंयच्यान 5 किलोमिटर भितर पडल्या कारणान आनी हांगा लोकांची लोकवस्ती खूब कमी आसा. त्या कारणान आमकां तितलो सहभाग कोणाचो मेळूंक ना. पूण भाई फाटले फावटी तेंची एक हे आसा, तेंच्या आईच्या नांवार सुहासिनी आर्सेकर हांचे एक ट्रस्ट आसा, ते हांगा सत्री वाटपाक गेल्ले. ते जावन म्हणपाक लागले की हांगा कसली कनेक्टिविटी ना आनी तुमी कशे रावता आनी तुमचो सहवास कसो जाता हांगसरल्यान कनेक्टिविटी बाकीच्या लोकां कडेन कशी जाता. म्हणून आमी म्हटलें की आमी हाच्या पयलीं तशेंच येयला, कित्याक आमचे कडेन कांय ऑप्शन ना म्हटलें. मागीर ते म्हणपाक लागले कितें आपूण तुमकां एक आश्वासन दिता म्हणपाक लागलो, फुडले फावटी हांव हे चवथ येवच्या पयलीं 1 म्हयन्याच्या भितर तुमकां खंयच्या परिस्थितीन ही कनेक्टिविटी करून दिता. आनी तेणी आयज ती फुलफील केल्ली आसा. चवथीक 2 दीस आसतना आमी गांवच्या वतीन तेंचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां अशेंच हे बागो अशें आमी मागता. संकेत शेट आर्सेकर हांणी आमकां फर्स्ट टायम हांगा डोनेशन केला. कितें इंटरनेट म्हणजे एक आतां मॉडर्न अशी एक अत्यंत गरजेची वस्तू. आनी त्यांनी आमच्या हांगा यूथ भुरग्यांक कितें नेसेसिटी आसा ह्या टायमार 21st सेंच्युरी कितें नेसेसिटी आसा ती त्याच्या मायंडाक आयली. आनी त्यांनी हे जाणून त्यांनी आमच्या आज ह्या इंटरनेट जगाक हेची नेसेसिटी आसा म्हणून स्काय नेट अशी आमच्या फॅसिलिटी दिली. आनी आमी त्यांचे एक फर्स्ट डोनर आसा हांगा, तो त्यांचे आमी अभिनंदन करता, तांकां थँक म्हणटा. आनी हेचे फुडें ताका आमी उज्वल अशें भविश्य लावो अशें आमी म्हणटा. आमी हांगाचे हांव एक आसा, आमी खूब वर्सांचे आमी एक कार्यकर्ते बीजेपीचे आमचे फावंडर मेंबर. आमचे संकेत भाऊ आर्सेकर आनी आमकां खऱ्यांनी खूब गरजेचे म्हणटात. खऱ्यांनीच आमच्या भुरग्यांक खूब जाय आशिल्ली. म्हटल्यार तांकां अशें नेटा खातीर खूब प्रॉब्लेम जाता. तेंचे टिचरींनी बी मॅसेजी घातल्यो जाल्यार तांकां त्यो सकाळच्यो पावताल्यो. आमी एकदां अशें जाल्यार स्कुलान वचून सुद्दां रिटर्न येयला. मागीर आमकां अशें खूब त्रास जाताले. आतां ते त्रास जायना. कितेंय सर्च मारून अशें जाय ते ती सोदूं शकता. कसलो होमवर्क तांकां समज कळना जाल्यार ते ती सर्च मारून करपाक शकता. असायनमेंट कितें दिल्ले जाल्यार ते करता ती. सो संकेत भाऊ तेंचे खूब आभार मानता.